ही आमची फेस्ताची तयारी 7 फेब्रुवारीच्या दिसा आम्ही करता. सगळ्या वर्सांनी ते 29 जुनाचे येता. हे टायमार संडे येयला अशें म्हणून आमकां चड दबाजीक परब जावन आमी मानूंक सोदता. त्या प्रमाणे की आमी ही सांगड करता हो एक दाखोवन की आमची चर्च पयलींसान कशी वयर सरली पळय ती. आणि त्या प्रमाणे तुवें पळयलां आसतलें ही आख्खी आमची एक रेप्लिका चर्चीची. सो ते आतां कितें करता आमी ही फेस्त आहा पळय तें आमी डेडिकेट करता आमच्या फिशरमॅनाक. पूण कितें आहा फिशरमॅन म्हणून हे कम्युनिटी म्हणून सेपरेट ना. आमी हे सगळे एकवट गांवकार आमी सगळे भाव सगळे एकवट करून आमी हो फेस्ताचो दबाज जो फुडें वता. हे आतां जायते 2 शेंकड्या हे चलत येयल्लें आहा हें. आणि या प्रमाणे हो आमचो कितें म्हणटा पळय तो ट्रेडिशन जावन आहा तो आमी आतां तो फुडें व्हरूंक सोदता. जे आमकां तेंको दिता सगळे आमचे भाव गांव भाव एकठांय जावन आमकां खूब उर्बा भोगता. त्या पासत आतां कितें करता आमी ही आतां सांगोड केलो म्हणटकच हो सांगोड काडटलो आनी आमी एका फ्लोटींग राफ्टराचेर दवरतलो. 2 कोणयो करता आमी तेचे. आनी तो सकाळीं फुडें आमी मीस जावच्या पयलीं भायर काडटा पादिकार घेता आणि येता पोता एक कॉपेल आहा आमचें 6 फेब्रुवारीचें. त्या 6 फेब्रुवारीचेर पयलें बेसांव थिंगासर दर्यार घालता. आनी मागीर तुका फुडें हे सायडींतल्यान मॅनेजमेंट फुडें आनी एक 6 फेब्रुवारीची चर्च आहा तेज्या बरोबर रावन थिंगा बेसांव घेवन पोत्ते येता आनी मागीर चर्चीन वयता. पादिकार चर्चीन भितर सदां स्टॅच्यू आसता 6 फेब्रुवारीचो तो घेवन भितर सोदता. भायर काडटा तेन्ना पयलो 6 फेब्रुवारीचो तेजेर गालेन घालता हाडटा तेजेर भितर सरोन ते मागीर बेसांव घाल्ल्या म्हणटर पोत्ते वयता मागीर मीस सुरू जाता. मिसाची भेटवणी आसता पळय ती आसता चड करून आमी एक केक म्हणजे एक गोडसाण सगल्यांक पावोवपाक गोडसाण ह्या फेस्ताची. दुसरे म्हणजे आसता पळय ते जाव जे आमचे खारी भाव आसता आनी जे पळय ट्रेडिशनली फिशरमॅन आहात त्यांच्या उगडासाक ती आमी एक नेट आनी नुस्तें म्हणजे सारकें जितें नुस्तें ते आमी भेटवणी करता. तशीच तेज्या बरोबर उणो आनी सोऱ्याची भेटवणी आसता. आनी फुडें करून हे आमचो हो समारंभ फुडें वता आमी.